आज आम्ही आदर्श कृषी सहकारी संस्थेची ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. सगळ्या पयलीं हेजेला श्री सिंग जे आज आमचे मदीं ना, तांकां भावपूर्ण आदर्श संस्थेची भावपूर्ण श्रद्धांजली. एक देशाचे थोर अर्थतज्ञ, जागतिक कीर्तीचे एक महान नेते जावन गेले. श्री मनमोहन सिंग हे एकूण अर्थनीती संबंधी एक गाढो अभ्यास आणि 10 वर्षाच्या आपल्या पंतप्रधानच्या कारकिर्दीत देशा खातीर संपूर्ण झोकून दिल्ले अशे तरेचे एक ज्येष्ठ श्रेष्ठ हे नेतृत्व आसलें. आनी तेचे कारकिर्दी जरी ते एखाद्या काँग्रेस पक्षाचे जे आसले, पण हे देशाक न्याय दिवपा खातीर ताणें संपूर्ण आपले कारकीर्द आसा, कारकीर्द बरे तरेन खंयचोय वाद विवाद नासतना अशी कारकीर्द तांची पूर्ण जाल्ली आसा. त्यांचे महान कार्या बद्दल त्यांची आदरांजली. 1 जानेवारी हो आदर्श कृषीच्या जीवनातलो एक उमेदचो दीस आसा. हो ह्या संस्थेचो, जी शेतकऱ्यां खातीर एक सहकारी संस्था आसा, ह्या संस्थेचो हो स्थापना दीस आसा. आनी 32व्या ह्या स्थापना दिनाच्या निमित्तान आज आमी मडगांवां हे आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आसा. ह्या वेळार आमचे बरोबर आमचे उपाध्यक्ष श्री सतीश वेळीप. जानेवारी 1993 ह्या दिसा 21 सभासद एकठांय येवन बेंद्रुडे केपें तालुक्याच्या ल्हानशा गांवांत एक ल्हानशी सुरवात केली. आनी गेल्ल्या 32 वर्सां अनेकांच्या सभासदांच्या संचालकाच्या आणि कर्मचाऱ्याच्या अथक प्रयत्नांतल्यान ह्या संस्थेचो आज व्हड वटवृक्ष जाल्लो आसा. ह्या सहकारी संस्थेचे नांव गोंयांत, देशांत आनी आज आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर सेंद्रीय प्रोजेक्टांतल्यान पावल्ले आसा. असो हो 32वो स्थापना दिवस, ताका आमी फावंडेशन डे म्हणला. तो फावंडेशन दीस, स्थापना दीस 1 जानेवारी 2025 जो दीस आसा, बुधवार, सकाळी 10 वरांचेर आदर्श कृषी सहकारी संस्थेचे प्रधान कार्यालय बाळ्ळी हांगा हो दिसभराच्या कार्यक्रमां दिशी संपन्न जातलो. खरें म्हणल्यार अंदू आमी 32वो वर्धापन दीस, 32वो फावंडेशन डे 2 दीस संपन्न जातलो. एक दीस 29 डिसेंबर आयतार आसा, त्या दिसाक वेगवेगळ्यो क्रीडा स्पर्धा आसात. तो ह्या स्थापना दिसाचो भाग आसा. आनी दुसरो आसा तो विविध उद्घाटनाचो कार्यक्रम, मागीर वेगवेगळे मार्गदर्शन, सत्कार असो सकाळच्या भागां आसतलो. आनी सांजचो भागां सांस्कृतीक कार्यक्रम, ताका नांव दिलां आमी कला संघ. आतां ह्या 1 तारखेचे जे मानिस्त आसात, पावणे आसात, ते अशे आसात. आदर्श कृषी एक सहकारी संस्था आसल्यान प्रमुख पावणे म्हणून आमी सकाळच्या सत्राच्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक श्रीयुत सुभाष शिरोडकर हे आसतले. त्याच बरोबर श्री सुभाष फळदेसाय जे समाज कल्याण मंत्री हेवो आसतले. तशेंच बाकीचे जे आमचे अधिकारी जे आसात, तातूंत भितर शेतकी खात्याचे संचालक श्री संदीप फळदेसाय आसात, सहकार निबंधक श्री अरविंद बुगडे, बायोडायवर्सिटीचे मेंबर सेक्रेटरी श्री प्रदीप सारमुख कदम आणि
नाबार्डचे चीफ जनरल मॅनेजर डॉक्टर मिलिंद भिरूड तसेच स्थानिक सरपंच श्री गोविंद फळदेसाय हे आसतले. आणि सांजचे कार्यक्रमाक कला संगम हो सांस्कृतिक कार्यक्रम आसा. ह्या सांस्कृतिक कार्यक्रमाक कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे आणि स्थानिक आमदार श्री एल्टन डिकोस्टा आसा. सांजचो कार्यक्रम हो 2:30 सुरवात जाता. 29 तारखेच्या कार्यक्रमात जो क्रीडा महोत्सव आसा, क्रीडा स्पर्धा आसात, अंदूच्या वर्सा आमी वेगवेगळ्यो 13 तरेचे स्पर्धा आसात. हे खासा वैशिश्ट आसा. आणि 29 सकाळी 7 वरांचेर मॅरेथॉन, जाका उत्स्फूर्त असो पाठिंबा मेळ्ळो आसा. जवळ जवळ महिला आणि पुरुष ह्या सगळ्यांनीच 500 इतल्या स्पर्धकांनी भाग घेतलो आसा. ही मॅरेथॉन सकाळी 7 वरांचेर दयानंद बांदोडकर हायस्कूल कुंकळ्ळे हांगच्यान सुरू जातली. आणि जे 1245 आसा पाडी हांगा ह्या मॅरेथॉनाचो समारोप जाता. ह्या गोकुळ्ळे गांवांत 18 संघांनी वेगवेगळ्या सांगें, केपें, काणकोण ह्या तालुक्यांतल्या उत्कृश्ट अशा 18 व्हॉलीबॉल संघांनी भाग घेतलो.